Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Are laws which are intended to be used for restoring truth, justice and peace being used to render untruth and injustice? Is the state being overtly coercive in its enforcement of laws? Is people's activism on various issues getting stonewalled by police authorities to quell dissent? Watch Herald TV's debate Point Counterpoint on Are Laws Being Stretched to Rein in People's Movements in Goa on Herald TV and YouTube on Friday. Is to keep vigilance, is meant to keep vigilance on property offences, criminals who are involved in property offences. This is the main motive. And that is why we check them night time. Whether they are at home or they go for something else. This is the motive of history sheet. And now is it misused? Now see, not you go to say Hemant Parab, it is misused, no? Is he a history sheeter? Is he a criminal in property offences? Is he social offences? So why you mix that with this? If any person gets a notice under section 149, it has to be on the basis of reasonable apprehension that the person is going to commit a cognizable offence, so that they could be arrested perhaps under 151. Now 151 is there in the CRPC, but the basis for this notice there has to be genuine grounds, there has to be reasonable apprehension, there has to be some kind of database with the police to believe that this person is going to commit some kind of breach of peace. In the absence of that, I think a notice under 149 is completely illegal, is arbitrary and cannot be sustained. See, this over-enthusiasm, so-called, of the police is done only by the directions of the government. Otherwise, these police could not act in this way. Secondly, every time we say that it is illegal, what is the deterrent? Punishment by the court. The courts are just saying it is not correct and striking it down. If there was a deterrent thing, no police officer would have ever dared to do it. But there is no deterrent, so therefore this is going on. जेन्ना वाळपय पोलीस स्टेशनान म्हाका नोटीस धाडली, हांव नेक्स्ट डे अपियर जालो आनी मागीर हांव PIक विचारलें, बाबा ही नोटीस कित्याक धाडला? त्या वेळार म्हाका PIन सांगलें की तुका अंडर हिस्ट्री शीट म्हणून आमी घातला आनी त्या खातीर ही तुका नोटीस धाडल्या आनी हें तुका कॅन्सल करपाक नाव यू हॅव टू एप्रोच द कोर्ट अशें म्हटलें. हांवें ताका विचारलें, अरे बाबा म्हाका कित्याक क्रिमिनल्स आहा तांकां घालतात न्ही? ना ते आमकां SPन सांगला की चड 4 वयर केसीस आहा जाल्यार ताका ह्या हितूर घालप. When there is any agitation, it is the duty of the police to maintain law and order and peace. And naturally, when there is a large-scale agitation, the police in that area to maintain peace and agitation will naturally arrest or target those who are leading the. Bureau Report, Herald TV. Panjim is staring at a health hazard which could erupt any moment as the residents of Mala are forced to walk through stinking raw sewage flowing at their doorstep. In a startling revelation, both the Panjim Urban Health Centre and PWD have admitted that the building that houses commercial establishments in Neoji Nagar area has been discharging raw sewage. There is also leakage in a PWD sewer line which has led to the raw sewage to flow in the public drains of Mala. Necessary steps have been taken. Currently, PWD is laying an alternate sewer line which will resolve the issues, said CCP Deputy Mayor Sanjeev Naik. To make matters worse for the residents of Mala, the sewage has reached their doorsteps, and one such classic example is the Jovita building, located near the North Goa Planning and Development Authority office. The raw sewage flowing in the area has accumulated under the Mala-Pato Bridge in Ruadi-Ore Creek, and one of the main water pipelines supplying drinking water to the residents of the capital city is partly submerged in sewage near the Sinari petrol pump in the area. नॅशनल्स म्हणजे काल आमी तेंचेडे इन डिटेल डिस्कस केले कितें कितें जावपाक जाय, हांगच्यान उदक भायर सरपाक जाय, ते भितुरले थंयच्यान जे नेवगी नगरान बांदावयले उदक येता पळय ते हांगच्यान पंचर जावन पयलीं एक येवजण आसलेली, हांगच्यान पायप्स आसलेली ह्युम पायप, तितल्यान दर्याक भायर वताले. म्हणजे जर उदक त्या वटेन कशें परिस्थितीन चडलें जर जाल्यार ते लो टायडाचेर सगळे भायर वताले आनी हाय टायडाचेर हो जो पोय जी आशिल्ली ती फुडें वचना, ते पंप स्टेशन आसा ते फुडलें ओल्ड पंप स्टेशन, त्या पंप स्टेशनार वचून ते पंप आउट जातालें. आतां परिस्थिती अशी आहा की हांगा पॅक केला,
थंय पयल्या फुडें ते पॅक करता म्हणटा म्हणजे हांगा पयल्या येते एक पायप पळय ह्या पायपांतल्यान उदक त्या वटेनल्यान येतले कितले नेवगी नगरचे बरें म्हाका दिसता आसतना अशें दिसता कोणी नेवगी नगर म्हणून आनी बांद एरिया इट इज नॉट नेवगी नगर आनी बांद हेच पोर्तायजाक उदक वयता HP पेट्रोल पंपाकडल्यान ट्रेन आहा थंयच्यान ते थंय वता हँडीक्राफ्टा कडल्यान त्या वटेन कनेक्टेड आहा त्या वटेन ते लेकार वयता म्हणजे परते हांगचे उदक जर आडयलें त्या वटेनल्यान रिवर्सान थंय वतले बरें फुडें एक पेंजीम कम्युनिटी हॉल आहा थंय जर तुमी वचून पळयत जाल्यार थंयच्यान पळयल्यार एक व्हाळूच भितर येता 2 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट आमी तांकां सांगता बोब मारून की बंद करा म्हणून बंद करपाक काय आयज मेरेन येवंक जायना प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची म्हणटा आयल्यान गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी बंद करा म्हणजे एका सायडीन तुमी आतां कशें थंयसर फ्लॅप घातलेले आहा त्या वटेन ते कशें फ्लॅप घातले ते अशे तरेचे एक वटेंतल्यान उदक येयलें टायड लेवल वाडले ते पॅक जावंक जाय उदक भितर एंटर जावंक जायना म्हणजे एका वटेन उदक भितर घेता आनी ते पंप बसयले तेच्यान भायर मारतले पर ते उदक भितर येवनी म्हणजे सायकल करून दवरला तुमी फूल आणि आता कमी झाला ओके पहिली पावसानं येताली पण आता चालू असता ओके घाण वास सगळं येतो चिखल घाण येऊन मारतात वास कितलो तेंप जालो अशें आहे झाले 3-4 महिने चालू आहे 3-4 महिने हेल्थान कंप्लेंट केली नाही ते मनीस ते हेल्थाचे येऊन गेले ते कोण गेले काय घेऊन ऍक्शन काय ते वखत किती किती मारताले ते सगळं भरता फुल नाही फुल भरता ते काळे सारखे उदक काळ्याने वास येता मच्छर बिच्छर भरलेले असतात सगळे काळे घाण उदक असे उदक थंय वचपाचे भुरगे बाळा हा धाकटे एका जो येलो तेका दुसऱ्याक येता दुसरे जाले की तिसरे आहा त्या दिसांनी म्हाका दिसता 2-3 महिने तरी आहात सगळ्यांचे आहा आमचो सुद्धा नंबर येऊन गेला 4 दीस येऊन काढला दिसाचे आता गेल्या आठवड्यात तरी दिसभर ओपन करून आम्ही द्या गेल्या आठवड्यात सोच्या पहिली खिडकी बंद करून द्या ना Necessary steps have been taken. Currently, the PWD is laying an alternate sewer line which will resolve the issue. Till the time they complete this work, they will clear the sewage using a sewage suction truck from the point where it is leaking. It may take 3 or 4 days for the situation to be back to normal, said CCP Deputy Mayor Sanjeev Naik. Sagun Gowde for Herald TV. The spate of accidents and accidental deaths in Goa seems unstoppable. Every other day, there are accident-related deaths and precious lives are lost. On Thursday morning, a 6-year-old child was killed in a mishap at Swarinagar. The spate of accidents and accident-related deaths in Goa is increasing by the day. Every other day, there are road accidents in which precious lives are lost. Thursday morning proved to be tragic for a Swarinagar child. 6-year-old Kundan Rathod was killed in another road accident near Bits Pilani. He was hit by a speeding Skoda car while crossing the road. Further investigation is on. Kiran Borkar for Herald TV. The incomplete bridge, which is supposed to connect Keri to Thirakol, is causing great inconvenience to people. The bridge, which now looks like a hideous structure, was supposed to be a direct link from Keri to Thirakol. People face problems with the ferry service since the ferry breaks down anytime and the low tide prevents the ferry from touching the ramp. The construction work of this bridge project had commenced in February 2014 when former Chief Minister, late Manohar Parrikar, had laid the foundation stone for this project. After completion of 38% work, the NGT issued a stop work notice for this project when Goa Foundation challenged the CRZ clearance, which was granted by the GCZMA for construction of the bridge across the river. तेरेकोल जी हे आसा फेरी आसा ताचे कडेन आसा तुमकां दिसता की हांगा जे दिसता पळय फेरी तुकाचे ते सगळे जे खड्डे पडलेले आसा आनी सगळ्यात महत्वाचे म्हळ्यार जी हांगा जी फेरी आसा ती फेरी जी धक्याक न लागता थंयसर जे रेती आसा ते रेतयेन तुंबलेली आसा गाडये जे आसा ते मॅक्झिमम गाडी हांगा ब्लॉक जातात आनी मोठ्या प्रमाणात हानी जावपाची शक्यता आसता सरकाराक आमी
कितलेदा तरी आमी अशें सांगता की हे बेगींतल्या बेगीन हे जावचें म्हणून, पूण गेले कितली सरकारां गेली तरी पूण अजुनूय तशेंच दिसता. जो पूल जो आसा पळय, जो पूल ह्यो बेगींतल्या बेगीन जावचो अशी सगळ्या ग्रामस्थांची मागणी आसा. 2016 ह्या पुलाची पायाभरणी घातलेली आनी पूण तरी पूण अजुनूय तो पेंडींग आसा, तसोच बंद पडलेलो आसा. पण बेगींतल्या बेगीन सरकारान जे पूल जो आसा तो जर पूल जर बेगीन जर केलो आनी जर कनेक्टिविटी केरी टू केरेकोल जर केली जाल्यार हांगाचो जो फेरीचो जो प्रॉब्लेम आसा तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. इतलेंच न्हय तर हांगाच्यान जे भुरगे सकाळचे वता स्कुलान तांकां मोठ्या प्रमाणात त्रास जावपाची शक्यता आसता. पावसाळ्यांत हांगा जी फेरी आसा ती फेरी धक्याक लागत ना, इतल्याच कारणां खातीर कारण सगळी रेती भितर भरता आनी फेरीक आनी 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलरांक त्रास जाता. इतलेंच न्हू तर ताच्या खातीर सरकारा कडेन लोकांची सगळ्यांची मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन पूल जावचो, जेणे करून हांगाचलो जो विशय आसा तो विशय काबार जातलो. हो एक आमचो एक्स मुख्यमंत्री गोंयचो लक्ष्मीकांत पार्सेकर, तो मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार, तेणी ह्या ब्रिजाचें काम स्टार्ट केल्लें. तेणी मांद्रे मतदारसंघान जे जे प्रोजेक्ट बरे विजन घेवन जे फुडें काडलेले, IT आसो, आमचे तुयेंचें हॉस्पिटल आसो, ते सगळे प्रोजेक्ट पेंडींग आसा. मागीर हेका खंय तरी राजकारण काय हे जे आमचे लिडर्स आसा, बट एक म्हाका अशें दिसता की मांद्र्यान बीजेपीच्या लिडराक डॅमेज करपाचो प्रयत्न करता आनी तेतून लोकांक तेजो त्रास जाता. त्यातलोच भाग म्हणून हो आयज तेरेखोल ब्रिज आसा. एक आमचो गोंयचो भाग जो तेरेखोल म्हणून जो गांव आसा, थंय एक पंच मेंबर आमच्या केरी पंचायतीक निवडून येता. थंय एक मोठो प्रॉब्लेम पावसाळ्यान हयसर जेटीचेर इतले ते दर्या असल्या कारणान ल्हारां येता, फेरीबोट एक 2-2, 3-3 फूट उंच येता आनी त्या प्रमाणान तेतून भुरगीं येता स्कुलान. त्या भुरग्यांच्या जिवाकय धोको भरपूर आसा. आयज ह्या सरकारान ट्रिब्युनलान एका ग्रीन सिग्नल दिला की तो ब्रिज काम स्टार्ट करपाचें. पण जो आतां आमचो आमदार आसा, एक्टींग आमदार जो आमचो जी धारोलकर आहा, जी धारोलकारान हातून लक्ष घालपाचो. जे आमचे सगळे राजकारण सायडीक धरून जे मांद्र्यान जे लिडर्स आसा पॉलिटिक्सान सगळ्या पक्षांचे, तांच्यांनी एका व्यासपिठार येवन जे आमचे गोंयान तो आमचो भाग तेरेखोल आसून सुद्धा तो अलिप्त आसा, ही खरी वायट आसा गजाल. थंय आमच्या गोंयान ते मतदान करता पण तांकां लायट्स आसा ती महाराष्ट्र दिता, उदक महाराष्ट्र दिता, ते बी लिमिटेड दिता. थंयसर लोड शेडिंग चलता. हांगासर एक खंय तरी पायप दर्यांतल्यान घातला 4 कोटी मोडून. जनतेचो पयसो सरकार वेस्ट करता, तो बंद जावचो आनी बेगींतल्या बेगीन ह्या आमदारान, स्थानीक आमदारान ह्या पुलाचें काम स्टार्ट करून ह्या तेरेखोल आनी आमची केरी गांव आसा हेंची जे नातें आसा ते जुळोवचे. त्या खातीर खुबशे फायदे जातले. विनोद मेहतर for Herald TV. How are people managing to survive amid biting inflation? The food price is extremely high. Are people able to manage their monthly expenditure with their salaries? Listen to this special edition of Street Voices. We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. महागाई वाढत हा. सिलिंडर काँग्रेस असताना 350-330 रुपये सिलिंडर आसलो. आता सिलिंडर 1100 वयर पावलो. 1100 वयर सिलिंडर पावलो. भाजी पळय, टमाटा पळय, कांदे पळयात खंय पावले ते रेट, खंय पावले पळय. मिरसांगे पळय 1200 रुपये जाले. वतात ते सगळी म्हारगाय जाली. तेलाची पोती 1 लिटर तेल आसले, कशें मिठे गोडे तेल आमी खाता न्हू, ते तेल आसले 95 रुपये लिटर आसले. आता 230 वयर पावले. अच्छे दिन खंय येयले आता बीजेपीन आमचे अच्छे दिन खंय हाडले. ही म्हारगाय वाडत गेली. हे BPL ही रशन कार्डा BPL आहा न्हू, BPL ते व्हडले बिझनेसमॅनांचे, व्हडले ऑफिसर, गव्हर्नमेंट कोण सर्वणा तेंचे BPL कार्डा आसा. बावड्यांक कोणाक BPL जाय न्हू तांकां मेळना ही BPLचे व्हडले लोक खातात हे BPL गरिबांचे म्हणून करून. हे BPL अच्छे दिन कोणाचे हे गव्हर्नमेंटाचे अच्छे दिन. तुम्ही सुशेगाद आहात मरे. 40 आमदार ओपोजिशन आहा. ओपोजिशन कोण आहा? सगळे गेले ओपोजिशन. 40 आमदारांनी एक दीस तरी एसएमएन तुम्ही इश्यू केला येतो. म्हारगाय खंय पावले ते तुमकां लोकांचे पडलेले ना. आता BJP इलेक्शन येयला, इलेक्शन लागीं येयला. आता अच्छे दिन येता तुमचे. अच्छे दिन एक स्किमी काडटात. हे गरिबांचे बाबडे कोण फॅक्टरीन वयता कामाक तो जगतलो कसो. दूध खंय पावले, कामाक वयता कोण बाबडे हॉटेलांनी कामाक वयता. बाबडे ते जगतले कशें, तेंची फॅमिली कशी जगतली. भुरग्यांचे शिक्षणाक कशें ते खर्च करतले.
तेंचे शिक्षणा भुरग्यांचे जेवण खाणा खंय पावला हे सिलिंडर खंय पावला तुम्ही आता अच्छे दिन म्हणटा न्हू लोकांक घातल्या त्रासान तुम्ही आमचो जो सरकार आसा तेणे आयज कितें म्हटलेलें अच्छे दिन आने वाले हे आयज अच्छे दिन आने वाले आयज कसले अच्छे दिन आने वाले हे लोकांचेर आयज तुमी पळयात मिनिमम वेजीस लोकांचे थंयच आसा जे लोकांचे वेजीस आसा तेजेर कांय वाड जावंक ना पूण फूड आयटम्स जे आसा ते आयज वाड जालेली आसा आयज इलेक्ट्रॉनीक आयटम्स खंय पावलेले आसा ते पळयात सिलिंडर आयज खंय पावलेले आसा ते पळयात हावज वायफ आयज कितली परिस्थिती हे जाता ती पळयात त्रास जाता लोकांक हावज वायफांक आयज म्हागाई इतली वाडलेली आसा आनी वेजीस आसा त्याच जाग्यार आसा म्हळ्यार आयज लोकांचे बजट जे आसा ते खंय तरी हाल्लेले आसा आनी लोकांक आयज कितें करतलोच जाल्यार लोकांक आयज आत येयना लोकांचे म्हाका याद जाता की कितलींशींच वर्सां सावन आमी एक फुगडी आयकतात ती फुगडी म्हळ्यार कितली म्हारगाय गे सायबिणी बाजारांत गेल्यार दूड पावना आनी संवसार करचो आमी इश्टान तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जेन्ना कोरोना लागलो कोरोना काळांत कितलेशेच लोक कितलेशेच युवक जे बेकार जाले तांकां तांच्या नोकरी पासून हात धुवचे पडले तर सर्वसामान्यांच्या खिशाक जी म्हारगायची झळ आसा ती बसत आसा सर्वसामान्यांक हे परवडपा सारकें ना जाका जेम तेम पगार कमी आसा अशा लोकांक ही म्हारगाय आसा ती परवडना अक्षरशः जीण जगतालो म्हळ्यार तांचेर एक व्हड संकट कशें निर्माण जाल्लें आसा तेन्ना म्हाका सरकारा कडेन एकच विनवणी करची आसा ज्यो जीवनावश्यक गजाली आसात जशें की राशन ते उपरांत तांदूळ आसात ज्यो गजाली आसात जे आमी सदांच वापरतात जीवन जगपा खातीर तातूंतली गजाल म्हळ्यार आमी आतां कडधान्य आसात राशन आसात ते थोडे तरी सरकारान कमी करचो यत्न करचो कित्याक तर जेन्ना सरकार सत्तेर येयले तेन्ना तांणी सांगले की अच्छे दिन आने वाले हैं आनी खरेंच सांगात म्हाका जर अच्छे दिन जाल्यार अशी सर्वसामान्यांक झळ कित्याक बसतात आमी आयज काल पळयता म्हारगाई इतली वाडल्या सारकी कडधान्याचे रेट सुद्दां वाडलेले आसा आनी सरकार कितें कमी करपाचें नांवूच घेयना कमी कांयच जायना आमच्या सिलिंडराचोय रेट वाडलो कितें डॉमेस्टिकाचोय वाडलो मागीर तुजो कमर्शियलूय वाडलो आनी आयज हॉटेलान जी आमी भाजी 30 रुपयान आनी 20 रुपयान आनी 30 रुपयान खाताले ती भाजी आयज तुमी GMCनूच पळोवपाक शकता 50 रुपयाचे वयर भाजी पाव ओके सामान्य मनीस जो मिडल क्लास सारको जो गरीब आहा जो प्रायवेट कामाक आसा हे लोक एफोर्ड करपाक शकना आयज म्हाका सांग एक मनशाक जर सपोज एक 20,000 सुद्दां पेमेंट आहा न्हू हेचो हो पेमेंट इन्स्टॉलमेंट भरपाक लायटीची बिलां नळाची बिलां सोसायटी कितें घरांतलें सामान भरपाकूच गेलो सेवींग कांयच उरना सो आयज म्हाज्या नजरेन जाल्यार जे फूड आमचे कमोडिटीज आहात न्हू जे फूड प्रोडक्ट्स आहात ते खूब वाडलेले आहा सारके आनी सरकारान गरिबांच्या जनतेचे हे हाल पळोवन कितें तरी एक डिसिजन घेवपाक जाय की ते कमी जावपाक जाय म्हणून पॉकेटान कांयच उरना न्हू एट द एंड ऑफ द डे जो पेमेंट घेता न्हू तूं 1 तारखेक पेमेंट जो पडटा न्हू तो पेमेंट सामानाकूच वयता म्हाका सांग मागीर सगळे LIC म्हण नाका बाकीचे इन्स्टॉलमेंट म्हण नाका हे भरपाक सुद्दां पयशे उरपाक जाय न्हू जर तुजे कमोडिटीज वाडटात न्हू पेमेंटूय वाडोंक जावो पेमेंट वाडपाचें नांवूच घेयना कितें आनी स्पेशली त्रास जाता कोणाक सांग मिडल क्लास जे लोक आहा प्रायवेट कामाक जे आहा गव्हर्मेंट सर्वंटांक प्रॉब्लम ना प्रायवेट कामाक जे आहा न्हू तांकां बाबड्यांक त्रास जाता कितें तेच्या उपरांत मागीर आयज इच एंड एवरी थींग जे आमी जे खाता न्हू डे टू डे लायफान आमच्या भाजी म्हण नाका मसालो म्हण नाका कितें तेच्या उपरांत मागीर तांदूळ म्हण नाका गंव म्हण नाका दाळ म्हण नाका वाटाणे म्हण नाका सगळें वाडलेलें आसा आयज जो रेट हो जो आहा न्हू हो गरीब मनीस एफोर्ड करपाक शकना सो आमी म्हणूंक शकता हे गरिबाचें सरकार न्हू हे श्रीमंताचें सरकार म्हणून कितें हे रेट एफोर्ड जावपाक ना खंयच्या गरीब मनशाक कळ्ळें तुका सो सरकारांचे दखल घेवपाक जाय आनी कितें तरी एक विचार गरिबांचो विचार करून कितें हे जे आमी जे म्हारगाई सोंसता न्हू हेचेर कितें तरी तेंच्यांनी सोक्ष मोक्ष लावपाक जाय प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड TV. Just ahead of the Ponda municipality elections, the long-awaited hot mixing of the road at Dag in Ponda was finally done a few days ago, much to the delight of the people. But for how long will this road last? Nevertheless, the entire width of the road, including mud shoulders, was hot mixed, leaving pedestrians with no footpath.
Locals also concerned as there are no safety provisions at the Dag Ponda culvert for pedestrians to walk. The entire road is widened without the provision of mud shoulders or footpaths, and two dangerous poles along the road were not relocated. फोंडा डागान आसा तर हो रस्तो जो आशिल्लो ती गेली 2 वर्सां चड परस सिवरेजान फोडून उडयल्लो आनी लोकांक भरपूर त्रास जाताले. तो आतां खंय तरी रस्तो हॉटमिक्स केल्लो आसा आनी ती एक बरी गोश्ट आसा हॉटमिक्स केला. पण जेन्ना हॉटमिक्स रस्तो करता तेन्ना PWDन तेजी सेफ्टी एस्पेक्टूय पळोवपाक जाय आसता. ते नॉर्मली हे पळयना. आतां तुमकां दिसता आसतलो म्हाज्या फाटल्यान हो लायटीचो खांबो जो आसा हो खांबो बरोबर रस्त्याच्या मदीं आसा, ऑलमोस्ट मदीं आसा. जेन्ना रस्तो हॉटमिक्स केलो म्हणजे गाडयो स्पीड मारल्यो आनी हांगा तुमी ज्या तरेन लोक गाडयो चलयता दाव्यान उजव्यान ओवरटेक करता हांगा कोणी तर दाव्याच्यान ओवरटेक करून येयलो जाल्यार खांब्यार मारतलो आनी तेजो आख्खाच प्राण वचपाक शकता. ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवप तितकेच गरजेचें आसता PWDन. आनी आतां हें तुमी रस्त्याची पळयल्यार रुंदी कशी केल्या ती पळयच्यात जाल्यार परत हांगा जे रस्त्यार चलून वचपी लोक आसतात त्यावूय लोकांक तितलोच रस्त्यार चलपाचो हक्क आसता. हेजें खंयच कन्सिडरेशन केल्लें ना. आनी तितून कितें जातलें हांगा सारक्यो फुटपाथी ना, रस्तोय रुंद केल्लो आसा. जो लोक चलून वयता तेंचेर गाडी खंय तरी हाडून मारपाची आनी तांकां फ्रॅक्चर जावं तेंचे जिवीत हानी कितें जावपाचें असो हांगा सगळे तरेचो हांगा भंय आसा. म्हणून PWDन हांगा रोखडेंच तेजी पेडेस्ट्रियन सेफ्टीची विचार करचो. हो खांबो आसा तो खांबो फिक्स करून घेवचो आनी ना ती एकामेकाचेर ब्लेम घालची की आमी इलेक्ट्रिसिटी पळयला हेणी करूना हेणी करूं. हे नॉर्मली PWD गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक ब्लेम गेमी घालता. जर लोकांच्या जिवाचो प्रश्न आसा हांगा हो खांबो जाता ते बेगी अर्जंटली हो शिफ्ट करचो आनी बाकीचे सगळे पेडेस्ट्रियन फेसिलिटीज हांगा करच्यो. पण डायगनली ऑपोजीट PWD ऑफिसाच्या फुडल्यान एक आसा आनी ताचोच फुडें आनी एक खांबो आसा. अशे दोन हे खांबे रस्त्याचे जवळ जवळ 1.5 मिटर रस्त्याचे भितर आसा हे खांबे. हांगा केन्नाय हांगा कितेंय जावपाक शकता. तर आमी गोवा रोड सेफ्टी फोरम टेम्पररी हांगा आतां हांव सांगता हांगा आतां हांव रिफ्लेक्टर्स लायतलो आतां हांव सो दॅट रातच्या लोकांक तो विजिबिलिटी तेजी वाडची म्हणून. तुमकां खबर आसतली 7 वर्सां जालीं हांगा सिवरेजीक लागून हांगा रस्तो सगळो खणून उडयलेल्या कारणान कंप्लीट रस्तो पिड्यार जाल्लो. तेन्ना हांगा भरपूर लोकांनी त्रास काडले रोडाक लागून. जाणट्यांनी नेणट्यांनी तशेंच लोकांल्यो गाडयो लोकांली कमरां हांगा मोडून गेलीं. तेन्ना आयज 7 वर्सांनी हांगा हो रस्तो हॉटमिक्स केल्लो आहा आनी तुमी पळयलें आसतलें समोराक एक पोल आसा तसोच फुडें आनी एक पोल आहा. हो व्हेरी डेंजर जाल्लो आसता पोल सारको. कारण हांगा पावसान जर लायट नासतना कोणूय जर एक परकी सुद्दां गाडी घेवन येयले जाल्यार ह्या खांब्याक गाडी मोकून मरूं सुद्दां शकता. हे हॉटमिक्स जावचे पयलू हे पोल पयलू काडपाक जाय आशिल्ले ते पोल काडले ना. दुसरी गजाल म्हणजे हांगा चलपाक फुटपाथ ना. जर चलपाक फुटपाथ सुद्दां आसली जाल्यार थंय गाडी पार्क केल्ली आसल्या कारणान लोक रस्त्या वयल्यानूच चलता आनी ही चुकीची गजाल आसा. जेन्ना दुसरी गजाल गटार सारके नात हांगा हॉटमिक्स रोड केला बरी गजाल गटार सारको ना. तेन्ना हांव म्हणटा जाता तितले बेगीन गटार सगळे काडचे सगळे साफ करचे. ज्या जाग्यार फातरी ना त्या जाग्यार फातरी घालच्यो कारण लोक हांगा चलून वयता ते गटारांत पडपाक शकता. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड TV. As a celebration of World Heritage Day, the villagers of Shioli witnessed the inauguration of the restored Dawarne at Portavado, Shiolim on Wednesday. Dawar in Konkani means to place on. These were believed to have been erected to help the tired vendors to rest by temporarily placing the heavy load of their heads on these platforms unaided. World Heritage Day was celebrated in Shiolim by inaugurating the restored Dawarne built by the great-great-grandfather of the Souza Montero family, Dr. Antonio Caetano Souza, in their own property. A century ago, Dr. Antonio Caetano Souza thought about the fatigued villagers and vendors passing by his house on foot. With no space to place their baskets and without the help of another to lift the basket and place it back on their head, they had to continue walking. He built a Dawarne, a structure of red bricks wide enough for the baskets and at a height that can easily shift the weight back on their head. With the advancement in technology and as time passed, this Dawarne was long forgotten. Fast forward to 2023, the same Dawarne in the family property of the Souza Montero at Porta Vada, Shiolim has been restored to its former glory. वचपाक तांणी सोपो दवरला. दिवाडे वचत जाल्यार 2 वंटी बांधल्या ताका वयर स्लॅब घाला. There is another type of Dawarne.
ताका आमी डॉलमॅन म्हणटा. तुमी खूब कडेन पळयलां आसतलें 2 फातर आसता नाल्यार 3 फातर आसता व्हडले आनी ताजेर एक एक्चुअली वयर आसतालो. नाव दोस दवरनेस एंड दीस दवरनेस टेल यू अ स्टोरी. ही दवरणी खंय आसताली? ज्या रुटाचेर लोक येताले आनी वेताले पळय त्या रुटाचेर वचले आसताले. कारण पांटलो सकयल दवरून तो परतो तकलेर घालपाक तुका दुसरो कोण तरी जाय आसलो. दिस वॉज ऑन अ बिझी रूट. वायल ती 3 फातरांची जी आसताली डॉलमेन्स म्हणटात ताका, ती दोंगरांनी आसताली नाल्यार इन प्लेसीस विच आर अवे फ्रॉम देर. सो लोक कितें करताले, तो वयलो फातर आहा तो दुखलून उडोवप सकयल. And they were about the same height like this, 3 of them. So तू आयलो, त्या 2 फातरांमध्ये भितर गेलो, तुझे पाटले वयर दवरले, सायडीक सरलो. You rested for some time, then you got back in between those 2 stones, lifted it up, and then went. You didn't require help. So it tells you that that route was not very, it did not have settlements on the way. There was not too many people coming over there. But आयज हो टायम आयला की जे रस्ते दवरण्याचे कुशीक आसताले तेच आता वायडनिंगाक लागून आमची दवरणी खावपाक लागल्या. आय एम नॉट सेइंग दॅट इट इज बॅड. डेव्हलपमेंट इज गुड. बट इफ इट इज एन अपील टू एव्हरीबडी. आमचे गांव भाव आहा हांगा, प्लस वी हॅव गॉट द सरपंच हियर, प्लस वी हॅव गॉट AG member here, and we have got Alexis over here, whose cartoons have a much better impact than the speeches that we give. Many of the places that I have gone in Goa, I have seen Dornis, Aiznati. But I will just tell you a few things about this Dorni. This Dorni is very unique. Unique because it is made for people of 2 different heights. Prakash Karekar for Herald TV. With the saga of trucks getting stuck into Panjim's roads continuing, a water tanker was stuck into the haphazardly fixed pothole in Pato, Panjim, near the Central Library on Thursday. This incident has once again questioned the smart city project's smartness and its efficiency. Prasad Polji for Herald TV. What is the roadmap for futsal in India? How is it shaping up after the initial years? Are there plans to start age group tournaments in India? What is needed to make futsal a thriving sport in Goa? Is there need to promote it in schools? You can watch the full interview with Joshua Vaz, AFC futsal coach and instructor on our program Sports Talkies on Herald TV and YouTube. In India, futsal, now there is a roadmap for futsal. You know, we had the first National Futsal Club Championship in 2021 and the second National Club Championship in February 2023. There are also plans to start the National Futsal team and also to take part in the AFC Championship next season. Minerva Punjab will also be taking part in the AFC Cup that is coming up in September. So the roadmap of futsal in India now is pretty much quite clear. And plans to start age group tournaments also will be there in the future under the new leadership of the President Kalin Chobe. Regarding Goa, I think for Goa to improve in futsal, we need to have a senior men's championship on the proper futsal surface like they did in 2021, and also we need to start inter-school futsal championships for under 8, under 10, under 12 and 14, so that we promote futsal in schools. This is how it is done in Europe and also in South America. Deven Gaonkar for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.